मोगाच्या भुरग्यांनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेलो दीस हांव दिता आनी ह्या आमच्या 17व्या पाठाची बसकेक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. भुरग्यांनो, कशीं आसात तुमी? तुमची आवय बापूय आनी हेर घरचीं कशीं आसात? तर त्रिएक देवाचो आदार मागून आयच्या पाठाक सुरवात दिवया आनी बापाक आमचें एक ल्हानशें मागणें उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मोगाल बापा, आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता आमकां फावो केल्ल्या ह्या सोबीत नव्या दिसा पासत आनी तशेंच ह्या गंभीर पिडेंतली आयज पासून आमकां सुरक्षीत सांबाळलेल्या पासत. आमच्या भावार्थाची वाट जावंक तुवें आमकां ही संदी फावो केल्ल्या पासत आनीक एक पावट तुका आमची आर्गां वंपता. बापा, आयच्या पाठाची शिकवण बरे भाशेन आमच्या मनांत रिगोवंक, काळजांत दवरूंक आनी ती जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. जसो तुजो पूत जेजू आपल्या जिविताच्या बलिदाना वरवीं तुकाच गोवाय जालो, तशींच आमकांय जेजूचे नीज पाटलावदार जावन जेजूक साक्षी दिवन ताचेच गोवाय जावंक तयार कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Sasna salvai devunto ye. Sogle zagyar galum to ye. Sasna salvai devunto ye. Sogle zagyar galum to ye. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Gayal soy bago kotla boy, duke salyang busvon pavoy. Gayal soy bago kotla boy, duke salyang busvon pavoy. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Sorga marok da koyamka, hitzwataku boldi amka. Sorga marok da koyamka, hitzwataku boldi amka. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. Emmanuel, Emmanuel, amche moder devunto ye. आयच्या पाठाचो विशय जावन आसा तिरावणे संस्कारांत आमी जेजूचे गोवाय. भुरग्यांनो, तुमकां उगडास आसा न्हय? गेल्ल्या पाठांत आमी पवित्र आत्म्याच्या देण्याची खबर केल्या.
आनी बारीकसाणेन तांची समजोनी घेतल्या. तर आमकां मेळ्ळोल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याचो कोण परी आमी उपयोग करचो. जेन्ना आमी ही देणी बरे भाशेन वापरता तेन्नाच आमी जेजूचे नीस गोवाय जाता. भुरग्यानो, हें सगळें आमचे सवें घडटा जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याक उक्ती रावता तेन्ना. जायतीं मनशां आपल्या जिवितांत कोश्ट, त्याग, सेवा करून जेजूक गोवाय दितात. आयज हांव तुमचे मुखार दवरतां 3 भाग्यवंतांचें उदाहरण. आमचे वळखीचे आनी आवडीचे भाग्यवंत ते. तांणी मोगान देवाक आपली सेवा दिली आनी आपल्या कन्यांतल्यान ते जेजूक गोवाय जाले. कोलकाताची भाग्यवंत मादर तेरेसा. तिणें आपल्या जिवितांत कसलो वावर केलो तो तुमकां सांगची गरजूच ना. तुमी आयकलां आनी टीव्हीचेर पळयलां आसतलें. तिणें दुबल्या, धाकट्या, सांडलेल्यांची, कोण नासलेल्यांची जात कात पळयनासतना, कसलोच भेदभाव करिनासतना मोगान सेवा केली आनी जेजूची गोवाय जाली. देखून तिका संवसारांत आसतनाच जिवी सांतीन लिव्हिंग सेंट ऑफ द गाटर्स म्हूण पाचारताली. दुसरो, जेजूचो नीस पाटलावदार आनी जेजूचो गोवाय जालो आमचोच लागशिल्लो गोंयचो भाव भाग्यवंत जोसेवास. भुरग्यानो, जेजूक परगटूंक आनी ताचोच गोवाय जावंक ताणें जायते कोश्ट, त्रास सोंसले. मेंगलोर, श्रीलंकेंत बेस बदलून जेजूक परगटूंक तो भोंवलो आनी सादेपणाच्या जिवितांतल्यान जेजूक साक्षी दिली. तिसरो, आनी कोण न्हय पूण तोच आमचो गोंयचो साहेब, जसो ह्या नांवान आमी ताका उलो करता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर तो गिरेस्त गोरेब्यांतलो आसलो. संवसाराक भोंवून आपल्या व्हड नांव जोडूंक सोदतालो. पूण जेन्ना ताणें भाग्यवंत इनास दे लॉयलाची उतरां आयकलीं, फ्रांसीस, कित्याक उपकारत आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबादीत, ह्या उतरांचेर नियाळ करून जेजूच्या मोगान पडून जेजूची बरी खबर सगल्यांक दिवंक तो वावुरलो. आमच्या गोंयांत येवन मिशोनारी वावरांतल्यान ताणें जेजूक परगटलो. ताचो गोवाय जालो आनी आयज आमकां एक व्हड भावार्थाचो नमुनो जालो. तशींच आमचें मोदें जायतीं आमचीं भाव भयणां कितलो बरो वावर कोत्तात. आपल्या उतरांनी जेजूचे गोवाय जातात. जेजूचें उतर परगटतात. देखीक दोतोन शिकोवन पवित्र पुस्तकाची शिकोवन दिवन आदी. जेजूक गोवायकी दिवंक व्हड शिकनारां जावची गरज ना, पूण साद्या वावरांतल्यान लेगून आमच्यान जेजूक गोवायकी दिवंक जाता. देखीक शेतकामती, कारवी, पोदेर, कारखान्यांक वावुरपी. जेजू आपूण जिवोवन जातोच आनी स्वर्गांत वेचे आदीं आपल्या शिसांक पाठयता आनी कितें करूंक जाय तें तांकां सांगता. हें आमी आतां भाग्यवंत मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत आयकुया. सगळीं उबीं रावन चितान देवाचें उतर आयकुया. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. आवेसवर 16 वळी 15 ते 18.
आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रोचणेक शुभ वर्तमान पुरगटात, बावाट दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवून जोडटली, पूण बावाट दवरिना जातीत ती कास्तीचें फॉर्मोन घेतली. बावाट दवरतल्या सवय ह्यो कुणान दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, नव्यो भासो उलयतली, सोरोप दवरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं बसूया. जेजून भासायलोल्या प्रमाणे जिवन जातोच शिसांचेर पवित्र आत्मो येता आनी आपल्या जिविता वरवीं ते जेजूक गोवाय दितात. सगल्यांक जेजूची बरी खबर परगडटात. पिडेवंतांक बरें कोत्तात. मेळे ओतमे बसलेल्यांक बरें कोत्तात. हे भाशेन व्हडल्या बोडान सोम्या जेजूचे गोवाय जातात. तेच भाशेन पयले क्रिस्तांव एकामेकाचो मोग करून दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवन आपूण गोवाय जाले. मोजे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुमी मोजे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत सामार्याची ओस्तुरी संसारी सुखां सोदताली. जेजून तिची तान ओळखून आत्म्याची तान बागयली. जेजू दर्शनून भोगून देवा पुताक ओळखूंक पावली. तिणें बदल्लें जेजूची ही गोवाय जाली. समोर तिचो राखणदार सावलू तो तारसुसाचो. जेजूच्या पाटला दारां पिडा पीड बोणकोण दिवपाचो. कित्याक म्हाका पिडा पीड दिता आवाज आयकलो सोम्याचो. जेजू दर्शनून भोगून जालो विदेशांत गोवाय ताचो. ही मोजे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुमी मोजे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत दवरेकलो आमी क्रिस्तांव आमकांय आसा तेंच मिसांव. स्नानाच्या दिसा जेजूचो आत्मो घेता. जिविताचें बदलप जावन क्रिस्ता जिवितान वाडटा. खुशाल उमेदीन भरून जेजूचे गोवाय जाता. जेजू दर्शनून भोगया. जेजूचो उपकार जावया. पुत्रा आनी कन्यांनी
मोगा सेवेची जावया पवित्र आत्म्याच्या बोळा सगळ्या काळजीदारपणा घरांत गांवांत परदेसांत वचूया जेजू नांवान तुमी म्हजे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोंपोपर्यंत तुमी म्हजे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोंपोपर्यंत. भुरग्यांनो, आमी जेजूक गोवाय दिवंक तो आमकां उलो मारता. पवित्र आत्म्याच्या बोळा विणे आमच्यान जेजूक गोवायकी दिवंक जायना. ह्याच खातीर आमच्या तिरावणे संस्कारा दिसा जेजू आमकां पवित्र आत्मो दितलो. आपलो आत्मो आमकां दिवन आपले गोवाय जावंक आमकां आदार दितलो. तर भुरग्यांनो, आसात तुमी तयार वो उक्ती त्याच पवित्र आत्म्याक घेवंक? हो संदेश मनांत घेवन आयजूच तावन आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत घेवंक तयारी करुया. जिविताचो जबाब. जेजूचे गोवाय जावंक आमी कितें करूंक जाय? जेजूचे गोवाय जावंक आमी जेजू भाशेन जियेवंक जाय. ताचे भाशेन ल्हानांचो दुबल्यांचो मोग करून गरिबांक गरजेवंतांक आदार दिवंक जाय. पिडेवंतांक भेट दिवन तांची जाता ते परी सेवा करूंक जाय. मागण्यांत जेजूक तीर रावूंक जाय. तेन्नाच की आमी आमच्या बऱ्या जिविताचे देखींतल्यान जेजूक गोवायकी दिवंक पावतल्या. भुरग्यांनो, आतां तुमकां हो ल्हानसो अभ्यास. दयालो करण्यो शिकात. कुडीच्या ओतम्याच्या फायद्याचो आनी तसोच एसायनमेंट करात. पिक्चर ड्रॉ करून वो स्टीक करून. तुमच्या अभ्यास पुस्तकार आसलोल्या सगळ्या प्रश्नांक जबाब दियात. सकयल दिल्ल्या प्रश्नांचे जबाब दियात. जेजू आपल्या शिसांक खंय धाडटा आनी कितें करूंक? जेजू आपल्या शिसांक आख्ख्या संवसाराक धाडटा आपली बरी खबर परगटूंक आनी आपले गोवाय जावंक. शीस केन्ना गोवाय जातात? पवित्र आत्म्याचें बोड तांणी घेतोच ते गोवाय जातात. कोण भाशेन शीस गोवाय जालेत? जेजूची बरी खबर परगटून पिडेवंतांक बरें करून आनी जेजून केलेल्यो कोन्यो करून. गोवाय जावप म्हळ्यार कितें? गोवाय जावप म्हळ्यार जेजून केल्या त्यो कोन्यो करप. म्हज्या उतरां आनी कोरन्यां वरवीं जेजूक परगटप. शेवटाचे मागणे. मोगाल जेजू, ह्या पाटा वरवीं तुवें आमची मनां उजवाडायली. तुजे नीज पाटलावदार आमी जातेल्याव जाल्यार आमच्या कोन्यांतल्यान तुका साक्षी दिवंक आयज तूं आमकां आपयताय. हो तुजो उलो मांडून घेवन आनी आमच्या जिवितांतल्यान तो पाडूंक आमी घेवंक वेतेल्या तिरावणे संस्कारा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याची बोडती आमकां फावो कर. आमच्या जिविताचे देखींतल्यान तुजे नीज गोवाय जावंक तुजो आदार
आनी बोड आमी मागता. आमीन. भुरग्यानो, समजोता तुमी हो पाठ बरे भाशेन सजमल्यात म्हूण. तर तुमकां एक बरी संदी मेळटा जेजूचे गोवाय जावंक. ताचेच जल्माचे परबेक तयारी करतना बरे तरेन फायदो काडूंक जेजूचे गोवाय जायात. देव बरें करूं भुरग्यानो. देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर पडूं. Dewa tuja pustokatle Meliaka zaksa gojele Novia civante bocele Utramo de utrojive Dewa tuja pustokatle Meliaka zaksa gojele Novia civante bocele